सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मार्काचो शुभवर्तमान अवस्वर्धा वळ 35 पर्यंत. Mark's Gospel, chapter 10, verses 35 to 45. जाकोबाची आणि जुआंची विनंती. तवळ जेबेदेवाचे पूत जाकोब आणि जुआंव जेजू येवन म्हणाले, मेस्त्री, तुजे लागे मी मागचो एक उपकार आसा, तो तुवें आमकां करी जाय. हांवें तुमकां कितें करी जाय म्हणून तुमची अपेक्षा विचारलें जेजून. तवळ ते म्हणाले, तूं तुजे महिमेंत पावतास, आमचे भितरले एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसय जाय. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमी सिनेनांत. हांव पियेतां ती काल्स तुमी पियोंक शकतात गे. हांवें घेवंक जाय तें स्नान तुमी घेवंक शकतात गे. सकता म्हणाले ते. तो जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, आनी हांवें घेवंक जाय तें स्नानय तुमी घेतल्यात खरें. पूण कोण म्हज्या उजव्याक, कोण म्हज्या दाव्याक म्हणून थारावचो तो अधिकार म्हाका ना. जांकां तें तयार केलां तांकां तें मेळटलें. बाकीचे 10 जणी आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंवचेर रागान पेटले. पूण जेजून तांकां समेस्तांक सरशी आपोवंक सांगलें. संवसारी अधिकारी म्हणून आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात, आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताक लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाय. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावं दी. आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो समेस्ताचो गुलाम जावं दी. मनशापोती हेरांनी आपणाची साकरी करे जाय म्हणून येवंक ना, बगर आपणेच हेरांची सेवा साकरी करी जाय म्हणून, आनी समेस्तांचे सडवणे पासत आपणाचो जीवच दी जाय म्हणून आयला. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो समेस्ताचो गुलाम जावं दी. काल त्या पानान जेजूची सेवा करूंक खुशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. 1990 मेयाची 15 तारीख 1995 इसव्यांत मेयाच्या 15 तारखेर म्हजी वर्ध जाली. आनी वर्धी उपरांत 2 वर्सां म्हाका आंध्रांतल्या मिसांव गांवाक धाडलो. थंयसर 2 वर्सां मिसांव वावर करनासतना हांव सेमिनारींत आसतनाच म्हजें तें आसलें देणी ह्या तालंतां पळोवन म्हज्या संस्थेच्या वडिलांनी म्हाका त्या धाडा, तूं तुजें मुखेल शिकाप ह्या तुजी देणी उर्जीत करूंक खुशी व्हरताय तर तुका आमी अवकाश करून दिता म्हणाले. आनी ताणी म्हाका अवकाश करून दिलो. आनी 3 वर्सां हांव विजयवाडांतल्या कलादर्शिनींत भरतनाट्यम आनी कर्नाटीक म्युजीक शिकोवन आसलो ह्या जाग जावन. आनी थंयसर हांव भरतनाट्यम आनी कर्नाटीक म्युजीक शिकोवन आसतना म्हाका डान्स शिकोवच्या मास्टराक आमच्या इंडियांत प्रशस्ती मेळ्ळी. संगीत नाटक अकादेमी म्हणली प्रशस्ती मेळ्ळी. ताणें त्या डान्सांत म्हळ्यार नाचांत केल्ल्या ताच्या कॉन्ट्रिब्युशनाक. आनी हो म्हजो मास्टर तो सादो, ताका खाली तेलुगू भास मात्र येता. ताका डेल्ली एकल्याक गेल्यार या एकल्या वचूंक ताका कळीत ना. देखून ताणें म्हाका म्हळें, फादर तुमी येतात की म्हज्या सांगाता म्हणून. म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो. फ्री फर्स्ट क्लास ट्रेन टिकेट, 5 स्टार हॉटेलांत डेल्लींत रावूंक, मात्र न्ही
खंयसर सभा आसली खंयसर सन्मान आसलो थंयसर ताच्या सांगाता वचूंक अशें हांव इल्लो गर्वार पडलो हें भाव कोणा मेळटा थंय सांगता गेलो पयन केलें 5 स्टार हॉटेलांत रावले हांव बऱ्यांतले बरें रूम सगळ्या रुमांत बऱ्यांतले बरें जेवण कितें जाय तें तुमी ऑर्डर करियेत तो ब्राह्मण ताका वेज तुमी जाणात हांव कोण म्हणून तो म्हणालो फादर तुमकां जाय तें ऑर्डर करा घेया तशें प्रत्येक 5 दीस म्हणसर आमी दिल्ली आसल्या आनी राष्ट्रपती भवनांत जेन्ना ताका सन्मान दिवचो दीस आयलो आमी राष्ट्रपती भवनांत आसा ताचे सांगता बसोन आसा राष्ट्रपती आसा सगळे मिनिस्टर्स आसात मात्र न्ही म्हजो एकलो मास्टर मात्र न्ही संगीत नाटक अकादेमी अवॉर्ड ताका एकल्याक मात्र न्ही त्या वर्सा भारतांतल्या जायत्यांक कलाकारांक तांकां तें अवॉर्ड आशिल्लें प्रशस्ती आशिल्ली तशें तांचे सांगता रावतना कितल्या जाणां सांगाता रावन म्हज्या मास्टर सांगाता मात्र न्ही दुसरे प्रसिद्ध नामवर्धक कलाकारां सांगाता रावन फोटो काडल्यो मात्र पाटी आयिल्ल्या उपरांत विंगड एक आल्बम केलो हेरांक दाखोवंक पळय हांव दिल्ली आसा राष्ट्रपती भवनांत आसा व्हडल्या व्हडल्या कलाकारां मदें आसा तांचे सांगाता रावन हांवें काडिल्ले फोटो पळया म्हणून सगळ्यांक फोटो दाखयतालो मात्र न्ही थंयसर ती प्रशस्ती तें समारोह जाल्ल्या उपरांत राष्ट्रपती भवनांत आमकां नश्ट आशिल्लो राष्ट्रपती बसून आसलो ताज्या बोंतोनी आमी सकड कलाकार तशेंच मास्टर सांगता आमी भारी एक संतोश म्हाका खंय तावन खंय पावलो पळया फोटो काडचे म्हळ्यार कितें आशा काले मास्टर सांगता न्ही हेरां सांगताय नांवाडी मनशां सांगता तुमकां ती आशा नातिल्ली गी म्हाका आसली आतां ना म्हाका आसली आतां ना हांवें ताज्या उजव्याक रावाजे ताज्या दाव्याक रावाजे म्हणून फोटो काडन सगळ्यांक दाखोवची एक आशा हांगास मंगळुरांत आमचो कुटुंबांतलो क्लासा तो एका राजकीय पार्टींत आसलो आनी त्या वर्सा आमच्या कर्नाटकांत तो गव्हर्मेंट सरकार आसलो आनी मुखेलमंत्री हांगा येताना हो मुखेलमंत्रीच्या फाटल्यान कशें म्हणी वचून ताच्या फाटल्यान कुशीर रावन ताच्या सांगता फोटो काडचे म्हणून हेरांक लुटून चिड्डून येताना पांयाचे वानून गेल्लो तो कळना ताका वानून नासतनाच मुखार धांवन येयलो आनी चीफ मिनिस्टर फाटल्यान शिरलो मांडो पळय तकली वयर घालता तशें रावन फोटो काड मागीर म्हाका दाखयता पळय कोणा सांगता तुमकां कोणा सांगता फोटो काडूंक आसा जायत्यांनी हांगा आयिल्ले आनी म्हाका विचारलो फादर तुमच्या सांगता एक फोटो काडूंक म्हजे सांगता काडी नाका म्हाका कोणाय सांगता रावन फोटो काडूंक नाका पयलीं आसली ती भाशा ओडणी पण जेन्ना सोम्याचें उतार म्हाका प्राप्त जालें त्या घडये येता ह्या संवसारांत खंयचीच पदवी अधिकार नांव शाबासकी ह्या तुमची पुसलावणी खंयचीच गरज ना कित्याक म्हळ्यार ती आपणायल्यार थंय मेळची सरकार मेळची ती प्रशस्ती तुका ह्या म्हाका आमकां मेळची ना सावल म्हणलो गोड्यार बसून आसतना ताका संवसारांत नांव आसलें वैमू वय की न्ही आमी वाचता अपोस्तलांच्या कृत्य 10:9 ओळी 1 तावन ऐका Acts chapter 9 verse 1 तावन ऐका इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिसा वयर क्रोधान फुसफुसून तांकां जिवेशी मारची बेश्टवणी घालनासलो पदवी काडून सोम्याच्या शिसांचेर तो उपराटलो पदवी काडून तांकां नास करून उडोवची जिशी मारची ती पदवी घेवन तो आसलो तो श्रेष्ठ याजकासरशी गेलो आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणीय आपणाक मेळटीत जाल्यार तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दामास्क शहराच्या सिनागोगांक अधिकार पत्रां दिसय म्हणून म्हाका अधिकार दिसय म्हाका परवानगी दिसय असा बार जाण आमी पदवेक आशेता अधिकाराक आशेता भाव भयण आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ह्या संवसारांत तुका ह्या म्हाका आमकां कसलीच पदवी अधिकार नाका ती कोणाक दिल्या ती पदवी राजवटकी अधिकार कोणाक दिल्या कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा
तुझींच ससनाच्या राजवट की पदवी आणि महिमा जाऊं तुका सोमिया जाऊं तुका दनिया जाऊं तुका क्रिस्ता राजवट की पदवी आणि महिमा जाऊं तुका सोमिया जाऊं तुका दनिया जाऊं तुका क्रिस्ता ती ताका एकल्याक मात्र फावो तो स्थान मान वडले भावा रोशनान हांगा स्तुतिकायन सलोन वर्तान सांगले न्ही फिलिप घरां पयल्या पत्रांत बसवर 2 आणि 9 आणि 10 फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9 and 10 देखून देवान ताका ती उंच उबारलो देवानच ताका ती उंच उबारला आणि सर्व नावां प्रास वर्ते नाव ताका दिला अशें ताणें कुशी वेली बागवासय म्हूण ह्या नावाक हरी एक दिंबी सर्गी संसारी आणि पाताळी देवानच ताका ती उंच उबारला आणि देवानच ताका उंच उबारला मात्र न्ही उंच उबारलेल्या जेजूक कितें करीचे हर एक दिंबी बागवासय म्हूण ह्या नावाक बागवाजय हर एक दिंबी हर एक तकली बागवाजय म्हणून ह्या नावाक हर एक दिंबी सर्गी आशिल्ली संसारी आणि पाताळी आज जेजूक वळखल्यार भाव म्हण जेजू मुखार तुवें या हांवें मनीस जाल्यार हर एकल्यानी बागवाजय आमच्या पयलींच्या रितीर मंदिरांत जाल्लें घडीत तुमी जाणात म्हजे सांगता भाव जॉन प्रसाद आसलो साबार फावटी तो रेती दिवंक येतालो आनी एक फावटी सुरवेर उक्तावण जालां रेतीर चलता आनी भाव जॉन प्रसाद थंय आराधनाच्या कोपेलांत तो मागणी करनासलो आनी आमी थंयसर रेतीर दिवन आसले आनी त्याच वेळार त्या म्हळ्यार संदर्भ असो म्हळ्यार त्या काळ असो वडील धार्मीक वडील आमच्या रेतीर मंदिराक आयलो चोकडां कडेन उलोवन अशें आसतना निमाणे भाव जॉन प्रसाद आराधनाच्या कोपेलांतलो भायर येताना थंयच हेरां कडेन उलोवन आसचें पळयतना हांव आयलां तुका खबर ना गी म्हाका येवन मेळाचें म्हण तुका कळीत ना गी म्हणालो कोणाक मेळाचें हांव आयलां तुका खबर ना गी म्हाका तुमी येवन मेळाचें म्हण कळीत ना गी म्हणालो कोणाक मेळाचें मदर तेरेसा एकलो DSP मेळोंक आयलो सकाळीं पार्लांत ताणें बेल मारली आनी ताका एकली सिस्टर आयली आनी दार उक्तें केलें DSP म्हणालो हांव मदराक मेळोंक आयलां अर्जंट तरी सिस्टर गेली आनी मदर तेरेसा थंयसर कोपेलांत मागणी करनासली आनी तिका वळू वचून सांगलें अशें DSP आयला तुका मेळोंक अर्जंट खंय म्हणून ताका मदर तेरेसा म्हणाली ह्या सिस्टराक ताका सांग बसूंक आतां म्हजें अपॉयंटमेंट जेजू कडेन आसा ताका मेळिल्ल्या उपरांत येवन हाका मेळटा म्हणाली कोणाक मेळिल्ल्या उपरांतच तरी पयलो स्थानमान कोणाक दिलो तेणे तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत हांवें आनी तुवें आमी कोणाक पयलो स्थानमान दिला ह्या कोणाक दिवंक सोदता हाज्या पयलीं हो दाखलो हांवें तुमकां दिला साबार पिरगजांनी रितीन मंदिर सुरू करच्या पयलें साबार पिरगजांनी 70 आणि 8 पिरगजांनी मंगळूरच्या देसिदेंतल्या तशें उदपी देसिदेंतल्या 70 आणि 8 फिरगजांनी रेती दिल्या तशें मंगळूरच्या एका फिरगजांत रेती दिवन आसतना सांजेची रेती आसताली म्हळ्यार दनपारांची 3 वरांतावन 6 वरां पर्यंत पूण सकाळीं हांव कितें करतालो तेन्ना कावन्सिलिंगाक बसतलो हांव कावन्सिलिंगाक बसलेल्या वेळार थंयच आमची एकली कोंकणी टिचर आपल्या भुरग्यांक घेवन येता थंयच लागीं इस्काल आसलें बन्निरो बेग बन्निरो म्हणून सगळें आपूण हाडून आयली भितर इगर्जे भितर इगर्जेंत बसून हांव कावन्सिलिंग दिता आयलीं सकट भुरगीं आयलीं खंय जोडीस म्हणाली कोणाक भुरग्यांक मागीर म्हजे मुखार ते म्हणटा ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಫಾದರ್ ಜೆರಿಯಾಗೆ ಆಗಬೇಕು म्हणाली तुमी सगळ्यांक कोणा बरी जायचे म्हाका आयलो राग ಟಿಚರಿ मुखार सांगलें ನನ್ನ ಹಾಗೆ ಯಾರು ಆಗೋದು ಬೇಡ म्हळें ನನ್ನ ಹಾಗೆ ಯಾರು ಆಗೋದು ನಿಮ್ಮ ಟೀಚರ್ ಹಾಗೆ ಕೂಡ ನೀವು ಯಾರು ಆಗೋದು ಎಲ್ಲರೂ ಯಾರ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು ಜೇಸು दाखवून ಎಲ್ಲರೂ ಆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು कोणा बरी जायचे म्हजे जेजू बरी मेळना कोणी केदेन्स्या संवसारा म्हजे जेजू बरी मेळना कोणी केदेन्स्या संवसारा
आसरो म्हजो हर काळा रे दिसपट्ट्या जीवना आसरो म्हजो हर काळा रे दिसपट्ट्या जीवना म्हज्या जेजू भोरी मेळना कोणी केदिनच्या संवसारा म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदिनच्या म्हज्या जिवितांत घडिल्लें घडीत हाज्या पयलें जायत्या सांगलां म्हाका कोणें धैर्य दिलें म्हण तुमकां समजायची 2009 इसवेंत देदना म्हाका आपयलो तुका वडील ना ते रे म्हूण विचारलें व्हडल्या वडिलान आसात म्हळें म्हाका वडील ना ते रे म्हणालो आसात म्हणालो तुवें तुज्या वडिलांक काल जायचे न्ही रे जायचे हांवें म्हज्या वडिलांक काल जायचे न्ही रे म्हणालो जायचे म्हणे तरी सांगल्या बरी करीचे नाका तुवें म्हणालो करीचे म्हणे ताणें सांगल्या उपरांत हांवें विचारलें तुजो वडील कोण तुजो वडील कोण तुज्या वडिलाचो वडील कोण सगळ्या मनशाक कोणाचो वडील कोण धैर्यान विचारलें म्हळ्यार म्हूण पाटी सवाल म्हळ्यार म्हळ्यार तुका कळीत ना गे तुजो वडील म्हजो वडील तुज्या वडिलाचो वडील म्हज्या वडिलाचो वडील सगळ्या मनशाक कोणाचो वडील श्रेश्ठ पदवेदार देव ताका पयलें तूं आनी हांव आमी काल जायचे म्हळ्यार आज धैर्यान सांगता आजी तेंच सांगता तुमकां तुमी चिंतू प्रपादर जेरी अहंकारी म्हणून जेसून म्हाका धैर्य दिलें पिलातान जेजूक सवाल करूंक नाय जो आमच्या वांजेलांत वस 18 वळ 30 आनी 7 30 आनी 8 पळया जॉन चॅप्टर 18 वर्स 36 to 38 तू एक राय गी म्हणून ऐका जेसून जाप दिली म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय म्हजे राज ह्या संवसाराचे जाल्ले म्हजे राज ह्या संवसाराचे जाल्ले जाल्यार जो देवांच्या हातांत हांव पडनाशे म्हजे पाटलावदार जुस्ते आसले पूण म्हजे राज हांगाचे न्हय तशें जाल्यार तूं एक राय पिलातूस सारता जेजूक तूं एक राय विचारले पिलातान जेसून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें राय म्हणून डायरेक्टर म्हणून MD म्हणून या CEO म्हणून या काय म्हणटात व्हडलो चेअरमॅन म्हणून तुवेंच म्हणलें सताक रुसवात दिवचे म्हजें काम सारकें ऐका तुजी पदवी गरजेची न्ही कोणाक तूं साक्ष दिवन आसाय तूं प्रधान ह्या जाग गी तूं ह्या जाग गी या तूं लायक गी या तूं कोण सेक्रेटरी गी तूं घालें सेवक गी तूं घालें गुलाम गी तें गरजेचें न्ही तूं कोणाक साक्ष दिवन आसाय सताक साक्ष दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्माल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता ताका पिलातान विचारलें सत म्हणल्यार कितें तो पदवी घेवन बसला हांगा जेजू आयला सताक रुजवात जावन साक्ष जावन तुका साबार लोकांस पदवेर गद्देचेर बसूंक खुशी व्हरता पूण तुका आनी म्हाका आमकां सताक साक्ष दिवच्या खातीर जेजून मेसला देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत पळया जेजू सांगता आसले ते शीच कितें आशेतात मार्कस वांजेला वचपा 10 वळ 35 तावन 40 आनी 5 पर्यंत मार्क चॅप्टर 10 वर्सेस 35 to 45 जाकोबाची आनी जुआंवची विनंती तवळ कोण हे जाकोब आनी जुआंव काशा बाबा जेबे देवाचे माथ्या वांजेला वचपा 4 आनी ओळ 20 तावन ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 20 तावन तक्षणच ताचे पयलें ओके 19 तावन आनी ताणें तांकां एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग बाबाव पेद्रू म्हणटा त्या थंय न्ही मुकली वळ पेद्रूक आनी आंद्रेक सोड थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव जाकोब आनी जुआंव येते कितें करनासले मुखार वास आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगता एक माचव्यार ते आपली जाळां सामा करतले करनासले आतां कितें आशेतात खुशी व्हरतात पळया भाव
आरू मोरू येनातल्यांक जेजून विंचले आपणाचे शिस केले आपणा सांगाता दवरले आनी खंयसर जेजू गेलो थंयसर तांकां वेलें कितें जाय तांकां दिलें आनी आतां कितें आशेतात पळय. जेबेदेवाचे पोतू कितें करतले ते आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगता एक माचव्यार ते आपली झाडां समा करतले. म्हणटात न्ही तुम्हारी अवकात क्या आहे म्हणून इंग्लिशान. सॉरी इंग्लिशान हिंदींत बरें जालें तर म्हळ्यार तुमी चीत दितात म्हूण जालें. तरी अवकात क्या आहे म्हळ्यार कितें अर्थ कितें. वॉट इज युअर क्रेडिबिलिटी म्हणटात इंग्लिशान. वॉट इज युअर वर्थ. हू आर यू. तूं कोण. आलोचन न्ही तुजी स्थिती गती. हांगा हे काले मोगरांचे खारवी आरमुऱ्यानातले शिकापनातले तांकां जेजून विंचुल्या प्रमाण आतां कितें आशेतात. आतां मुखार हे पाटी मेस्त्री तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा तो तुवें आमकां करीसे. हांवें तुमकां कितें करीसे. उपकार मागतात. जेजू लागीं उपकार मागतात. मेस्त्री आमी तुजे लागीं विचारचो एक उपकार आसा तुवें तो आमकां करीसे. हांवें तुमकां कितें करीसे म्हूण तुमची अपेक्षा. तवळ ते म्हणाले तूं तुजे महिमेन पावतस. आमचे भितरल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसयसे. कितें आशेतात. कितें आशेतात ते दोगी. तुज्या महिमेन तूं येता आसतना वैभवान तूं आसतना तुज्या राजान तूं अधिकार चलयता आसतना तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक आमकां देखून हांवें जायते दाखले दिले आमकां हाज्या उजव्याक ताज्या उजव्याक रावूंक जाय न्ही. संवसारी मनीस पळया न्ही कितें आशेता भाव म्हण. असली आशा नाका तुका आनी म्हाका आमकां. तुजी आनी म्हजी आमची आशा कितें जायचे. दावीद राय तसली आशा जायची. कसली ती किर्तन 84:10 Psalm 84:10. दावीद रान कितें आशेलो तो ऐका. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस. आंगणान काडचो एक दीस. दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. नश्ट्याच्या तंबांनी रावच्या बदलाक म्हज्या देवाच्या घरांत हुमरा कडेन उबो रावचे चड बरें. कितें आशेता तो. नश्ट्याच्या तंबांत रावच्या बदलाक म्हज्या देवाच्या घरांत हुमरा कडेन उबे रावचे. उजव्याक रावंक विचारता की तो. दाव्याक रावंक विचारता की खंय रावंक. हुमरा कडेन थंय दारा भायर कशें आमचे थोडे भाव आसात थंयसर वावर करन आसात सेवा दिवन आसात. भितर बरी एसी तुमकां थंड तांकां भायर बिसी मसाला दोसा तुमकां बिसी जायची. पूण तांचो वावर तें वतात. मात न्ही कितलो खालचो जालो दावीद. किर्तन 27:4 Psalm 27:4 किर्तन 27:4 कितें म्हणटा तो. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां. तुज्या उजव्याक रावंक न्ही तुज्या दाव्याक रावंक न्ही तुज्या सिंहासना मुखार बसोंक न्ही. हांव कितें मागतां. सर्वेस्परा लागीं हांव इतलेंच मागतां. तें सावत रेखता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक. वळ्या न्ही सगळ्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक ताच्या समोर रावंक ताच्या हजरपणांत रावंक हांव खुशी व्हरतां. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सर्वेस्पराची केवळ सोबाय पळोवंक हांव खुशी व्हरतां. आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक ताच्या मंदिरांत ताच्या मुखार ताच्या समोर बसून नियाळ करूंक हांव खुशी व्हरतां. हांव आशेता रावंक सौम्या तुज्या गोपान. हांव अत्रेकता आयकोंक धनिया तुझ्या उतरां. ये सौम्या ये रावंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजां. ये सौम्या ये रावंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजां. देखून तुजी आनी म्हजी आमची आशा जाय ती दाविदाक आसली ती आशा. हुमरा रावंक म्हाका मेळ्ळ्या रे पुरो. ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक मेळ्ळ्या रे पुरो. ह्या म्हज्या सरस्वतीच्या मुखामळ पळोवचे भाग मेळ्ळ्यार पुरो. न्ही ह्या दोगां बरी उजव्याक आनी दाव्याक. दास भाव भयणीनो देवाच्या उतरां मुखांत रे पळया न्ही
देखून तो ते आशिल्लो देखून सरस्प्रान ताका 40 वर्सां दाविदाक कितें दिलें सांगात दिलो आनी सिंहासनाचेर बसून आपल्या परजेक चलोवंक ताणें कृपा दिली. देखून तुजी आनी म्हजी आमची आशा जायची तीच. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा. ती जायची तुजी आनी म्हजी आशा. जेजू खातीर जियोंक, जेजू खातीर वावर करूंक, ताची सेवा करूंक. देखून आमी म्हणटा सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय दीस रात कन म्हाका. तुजी हांव सेवा करता, तुजी हांव सेवा करता जेजू, तुजी हांव सेवा करता. आतांनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सरसो. लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 10:38 ते 40 पर्यंत थंय बरयलां मार्था आनी मरिया विशयांत. पळयानी मोरी खंयसर बसून आसली, कितें करनासली. ऐका लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 to 42. लूक 10 38 to 42. जेजू आनी ताचे शीस पैन करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्था नांवाची एक स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोमयाच्या पांयासरशी बसून ताची शिकवण आयकतली. खंय बसून आसली? समेच्या उजव्याक, समेच्या दाव्याक, खंयसर? सोमयाच्या पांयासरशी, पांयां तळा. देखून तर हांवें तें कांतार केलां. खंयसर दोग्याते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगा खंयसर दोगवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगात येतलो रावतलो, तांकां सांगा दितलो, बेसावांनी वर्तें करतलो, येतलो रावतलो, तांकां सांगा दितलो, जिबे तांचे. जेजू संगी रावोंक येया तुमी धांवोन, ताचे संगी जियोंक येयात करपा जोडोंक. जेजू संगी रावोंक येया तुमी धांवोन, ताचे संगी जियोंक येयात करपा जोडोंक. मोग करूंक दैर जोडोंक, मोग करूंक दैर जोडोंक येया तुमी ताच्या, येया तुमी ताच्या, येया तुमी ताच्या. देखून मरियन म्हळें जेन्ना तिका गब्रियल बडुआन इसबी हाडली, मरियन कितें म्हळें? लुकास वांजेला वचो 1:30-7. कित्याक? देवाक असाध्य जावंचे कसलेंच ना. 30-8. तेदवा मरियन म्हळें पळे हांव सर्वेस्पराची साकर, हांव सरस्वराची आवय, सर्वेस्पराची साकर, हांव सरस्वराची माता, हांव देव माता. नांगी हांव देव माता म्हणाली. कितें राजमाता म्हणल्या बरी. रायांच्या काळार राजमाता आसली. रायांच्या कुशीक तर तिका काय सिंहासन आसतलें. देखून मरियन हांव देव माता म्हणली की कितें म्हणाली? हांव सर्वेस्पराची साकर, हांव सरस्वराची. देखून भाव भयणीन तूं आनी हांव जेजू मुखार सरस्वरा देवा मुखार कितलें खालतीन जाता, तितलो तुजो ताजो आदार आशिर्वाद करपा तुका आनी म्हाका आमकां लाभता. कितले आमकां आमी खाली करता. कित्याक जेजूक सरस्वरा बापान उंच उबारलो? कित्याक? फिलिपिकारान बरयल्या पत्रां 2:8. सैमान तो देव तरी, सैमान तो देव
तरी त्या समासंपणाक आपण देव म्हणून त्या समासंपणाक तो लब्धून रावूंक ना. बगार मनशासारको जालो, गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो, खालतो केलो, ल्हान केलो. देखून देवान ताका अति उंच बारला. देखून तुकाच तू ल्हान कर, देव तुका उंच बारतालो. मोरयेच्या स्तुती गायना तिने म्हणा न्ही लुकास वांजेला वचो 1:51 आणि 2 लूक चॅप्टर 1 and verse 51-52. आपल्या बावळ्यान ताणे बॉल दाखयल्या. तुकाच तू कालतो करताय तर पळया न्ही सरस्पर देव ताच्या बावळ्याचे बॉल दाखयता. आपल्या काळजान वडपोन चिंतल्या गरव्यांक ताणे दुस्पटायल्यात. पोतवेदारांक उंच आसनात तावन ताणे सकला गेल्यात. आणि किरकोळ्यांक उंच पारल्यान. तुम्ही परपळ जाऊ नजो. तुम्ही किती जायचे? किरकोळ जायचे, कारकोळ नाही, परपळी नाही. किती जायचे? किरकोळ म्हळ्यार किरुकुळा नाही. किरुकुळा दिवंक वचनाका. किरकोळ जावचे म्हळ्यार ल्हान जावचे. पूण हांगा हे दोग जावन वोट जावंक सोदतात. ताका जेजू कितें म्हणालो आतां फाटी? जेजून जाप दिली. तुमी कितें मागतात ते तुमीच नेनांत. देखून भाव भयणीनो, तुमच्या हर एका वावरांत जावन ती सोम्याच्या सेव्यांत जितली आमी खालती, हांवें सांगलें न्ही, तितलो देव तुका कृपा दिता, जन्माय दिता, गिन्यान दिता, समजून दिता, जन्माय दिता. मात न्ही तुका उंच उबारता. जॉन मारी वियानी तो एकदम कितें म्हणटात दड्डा बड्डा, कांय ताका समजून येतली, तो पास जायनातलो. पूण तो खालतो, ताचे सशी लायन लागतली कुमसाराक. कोण व्हडले मनीस ताचे सशी येतले कावन्सिलिंगाक. कित्याक देवाची अपार काकळूत ताजे मुखांतर देव दाखयतालो हर एकल्याक. देखून आतां तो सगळ्या संवसार ह्या जागांचो पात्रोन जाला. न्ही ताणें PhD केल्या, न्ही तो कांय शिकला. तो शिकतना ताका कांय जन्माय नातली. तो केदाळे लास्ट निमानो. पूण सोम्याच्या मोगांत, खालत्यापणांत, सेवेंत तो मुखार आसलो. आनी पळय आज ताका सगळ्या ह्या जागांचो पात्रोन म्हूण ताका थारायला. देखून तुमी कितें मागतात? जेजू तांकां सांगता तुमी नेनात. कितें मागलें तांणी? एकल्याक उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक बसूंक अवकाश करून दिजे म्हणून. कितें मागतात म्हणून तुमी नेनात? हांव पियेता ती काल्स तुमी पिवंक शकतात की? पळया न्ही, आतां उजव्याक बसचें या दाव्याक बसचें या सरकार येवन वचून पावचें तितलें सलीस म्हण चिंतात गे. उजव्याक बसचें सोडा, दाव्याक बसचें सोडा, सर्गीचें राज आपणाक तितलें सलीस म्हण चिंतात गे. ताका जेजू म्हणटा म्हजी काल्स तुमी पिवंक शकतात गे. आतां जेजूची काल्स कितें? वायन गे. पूण ते इमिडिएटली म्हणटा, तक्षण म्हणटात आमी पिवंक शकता म्हणाले. ते चिंतले काल्सींत वायन पिवंसो म्हणून. म्हजी काल्स तुमी पिवंक शकतात गे म्हणटाना थंय रावया. आतां पयल्या वाचपाक या इसायाच्या बुकांत 50:3 4 तावन ऐका. जेजूची काल्स म्हळ्यार कितें? ताणें सोंसले कश्ट, ताजो पाशांव, ताणें मनशा कुळा खातीर कितें सकड त्याग केलो, सॅक्रिफायस केलो. तुज्या म्हज्या अपराधां खातीर ताका कितें कसो ताका कश्ट दिलो, दग दिलो. ऐका आयझाया 53:4 तावन. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. हेरांचे कश्ट तुमी स्विकार करूंक. जेजून हेरांच्या कश्टां खातीर सगळे कश्ट आपणाचेर घेवन तांकां सुटका दिली. तशें तूं हेरांचे कश्ट तुजेर घेवंक तयार आसा गी. काल्स म्हळ्यार ही म्हजी काल्स तुमी पिवंक तयार आसात गे म्हणटा जेजू. म्हळ्यार अर्थ हो आमचे कश्ट ताणें भोगले. आमच्या दुखींचो भार ताणें घेतलो. हेरांच्या दुखीचो भार आमी घेता. आमची सुद्दां आमकां सोड जाल्या. देखून आमी कोणी येवन कंत उजारतना म्हाका म्हजी कंत आसा सायबा, तूं तुजी वाट पळय, तुजी किरकिरी म्हाका नाका, तुजे हिरार म्हाका नाका न्ही गे. पळय न्ही गे भाव भयणीनो. मागीर कितें वाचलें तुवें?
आमच्या दुखींचो भार ताणे घेतलो ख्यास्त बघून आसलेलो देवान मार दिवन सतायलेलो तुजी ख्यास्त ताणे आपणाचेर घेतली तुजेर पडायचे जाल्यार ते मार ताणे आपणायले म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतले न्ही ताणे पता केला मागीर आयको मेळटालें दुसऱ्या वचपांत एकूच एक पता ताणें करूं ना म्हणून पूण तुज्या कश्टांचो भार ताणें आपणायलो तुजे मार ताणें आपणाचेर घेतले तुजी ख्यास्त ताणें भोगली आनी कितें केलें पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विटलो आमच्या अपराधां खातीर आमच्या पथकां खातीर देखून आमी हेरांच्या पथकां खातीर हेरांच्या अपराधां खातीर आमी कितले सोसूंक या तांचे कश्ट आमचेर घेवंक आमी तयार आसा मॅक्सिमिलियन कॉल्बे म्हणलो तुमी जाणात तो जैलांत आसलो ह्याच जागतो आनी त्या वेळात मॅक्सिमिलियन कॉल्बेक ताचे सांगात आसले एका ताका बायल भुरगीं आसली ताका 500 जाता आनी 500 जाता म्हण कळयल्या वेळार मॅक्सिमिलियन कॉल्बे कितें करता ताच्या जाग्यार वो म्हणटा तुका बायल आसा भुरगीं आसात मॅक्सिमिलियन कॉल्बे व्हडल्या अधिकाऱ्यांक मेळोन म्हणटा ताच्या जाग्यार हांव मरोंक तयार आसा ताका सुटका दिया ताका बायल आसा ताका भुरगीं आसा ताका कुटुंब आसा म्हणून तांच्या त्या भावाच्या जाग्यार तो मरता ह्या 500 स्विकार करता हांगा म्हजी कास तुमी पिवंक तयार आसात गी म्हळ्यार तूं हांवें सोंसले कश्ट तुमी सोसूंक तयार आसात गे हांवें भोगिल्ली ती केस्त हेरां खातीर तुमी भोगूंक तयार आसात गे मात्र आनी कितें आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो हेरांच्या पातका खातीर आमची ती पातकां आमकां न्ही लिपोवन दवरता आमी हेरांच्या पातका खातीर आमी त्याग करूंक सबारपटी हेरांच्या पातकां खातीर सबारपटी न्ही पिडा आयिल्ल्या वेळार हांव हेरांच्या पातका खातीर पिडा सोंसता म्हणलें चिंता येता गे तुका म्हाका आमकां तुका म्हाका आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार ह्या मनशाक वेळाच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हे कश्ट हांव सोंसता म्हणलें चिंता येता गे आज तें चिंता पेजे तुका आनी म्हाका आमकां म्हाका जालो लक्ष्मण म्हाका जाली हांव मर्याद सर मनशाक वेळाच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव सोंसता स्विकार करता म्हणलें चिंता येता गे आका म्हणटात म्हजी कास तुमी पिवंक तयार आसात गे म्हळ्यार तूं जेजून सोंसल्यात गे ना मोजे खातीर मोजे पासो मोजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत व्हरोन म्हाका ताणें बचाव केलो पातकां खातीर रगत व्हरोन म्हाका ताणें बचाव म्हज्या पातकां खातीर तो चिड्डालो ताका कुर्सायलो ताका जर्मनांनी मारलो देखून हांगा म्हजी कास तुमी पिवंक तयार आसात गी म्हण तो जेजू विचारता शिसांक अर्थ वो आनी मुखार ऐका इजाया ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी न्ही गे ख्यास्त कोणाचेर पडाची आसली शिक्षा कोणाक मेळाची आसली मोरान कोणाक भोगचे आसले नाश कोणा जायचे आसलो तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां खातीर आमी सवय मू पूण हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर ताचेर पडलेल्या ख्यास्ते वरवीं ताचेर पडलेल्या ख्यास्ते वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आमकां शांती मेळ्ळी आमची पातकां ताणें वोवयलीं पातकाच्या बॉक्सांनी आमकां जोड दिवन देखून म्हणटा बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या आमी कितली अर्गां दिल्यार उणीच भाव भयणीनो नाच जावन वेतल्या तुका आनी म्हाका ना फाव जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां ससनाची ख्यास्त बगस जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां खंय दवरलो त्याग सॅक्रिफायस बलिदान भेटोवन ताणें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला देखून आज सर्गींचें सूख सर्गींचें राज आमी जोडीचें जाल्यार जेजू एंत सांगता हांव पियेल्ली ती काल्स तुमी पियोंक कुशी व्हरतात गे तयार आसात गी आनी कितें करूंक तयार आसात गी आजका ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या आमी सगळीं शेळया भशेन शिंपडोन गेल्ल्या न्ही ह्या संवसारांत आमी शेळया भशेन शिंपडोन गेल्ल्या गोवळी नातलेल्या शेळया भशेन न्ही शिंपडोन नातले आमगे आमची कुशी कर नातले आमगे ह्या संवसारांत हें तेणें संपडोन नातले आमगे ह्या पुर्वजांच्या रिती रिवाज आनी पडोवन नातले आमगे आमकां आडवाटे करूं ना जायत्यांनी
पण आता तसं जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां नांव फावो जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां स्वताच्या नितीच्या जिविताच्या उजवाडाच्या ससनाच्या जिविताच्या वाटेक हाडलांगी ना. देखून काल्स पिवचे म्हळ्यार हें भाव भयण आमी हेरांक काडूंक आसा. कशें आमकां जेजून हाडलां आमी हेरांक काडूंक आसा. त्या दाळ मात्र आमकां ते सर्गींचे राज पावत जाताले. येया ते या तुमी विसरून काडल्यानो बोगा तुमी संत म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोसा अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या येया ते या तुमी विसरून काडल्यानो बोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोसा अधीन दिला तुमच्या वर्त. हे बोर आमी करूंक आसा सोसूंक आसा जेजून सोसल्या बरी. आनी कितें मुखार वाच. हर एकल्यान आपापली वाट धरली पूण आम्हा सोमेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. हर एकल्यान ताची ताची खुशी केल्ली. आमी आमची खुशी करून आमी आडवाटेक गेल्ल्या आनी आमच्या अपराधाचो भार देवाचे उतर म्हणटा सर्वेस्परान ताचेर घालो एकल्याचेर घालो. देखून तो जुआंव म्हणटा न्ही आपणास अशें तेल्या जेजू कितें म्हणालो जुआंव सुवांजेला वचू 1:29 जॉन चॅप्टर 1:29 आपणास अशें तेल्या जेजूक पळोवन जुआंव बाप्तिस्त कितें म्हणटा दुसऱ्या दिसा आपणास अशें तेल्या जेजूक पळोवन जुआंवन म्हळें पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. आमचे अपराध त्या शेळयेचेर घाल्यात. सगळ्या मनशाकुळाचे अपराध पातकां त्या शेळयेचेर घाल्यात. संसाराचे पाप काडटा ती पळय. आज हे सगळ्या मनशाकुळा सत कळीच जायची. देखून आमी म्हणटा जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडलेले. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून अप्रासोसून पतकां बोगसून ताणे दिली. अप्रासोसून पतकां बोगसून काताने दिली. रगत वारून कुर्सार मरून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून. देवाचे उतर कितलें सत पळय. व्हडले बाबा विजयान सांगलें न्ही देव प्रवाद्या मुखांत उलयलो. हें इसाया प्रवाद्या मुखांत पयलें सकळीत केलें. सगळ्या मनशाकुळा बाचाव करच्या खातीर जेजून कसली काल्स पिवंक आसा म्हणलें. देखून आज साबार जाणांक हाजो गूंड अर्थ कळीत ना. हांव पिवची काल्स तुमी पिवंक तयार आसात गी ही जावन आसा ताजी काल्स. आनी कितें ताका निष्ठुरायेन चलयलो तरी तो खालतो जालो. हर एका परिस्थितींत संवसाराक लाभदोंक ना आशेवंक ना पदवेक लाभदोंक ना आशेवंक ना ह्या संवसारान स्थान मान आशेवंक ना. खालत्या पैकी खालतो जालो. आपणाक साने व्हडलो लायक न्ही गी खालतो केलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत काल जालो. एका गुलामा भशेन एका सेवका भशेन. त्याच बुकांत आवास्वर 50:2 वयर तातूं आयकाता न्ही 13व्या वेळेंत वयर कितें बरयलां. आयझाया 52:13 वयर कितें बरयलां. सर्वेस्पराचो सेवक ताचे कश्ट आनी ताचे जैत. सर्वेस्पराचो सेवक तो जालो. सैमान तो देव जाल्यार देवाचो पूत जाल्यार एनॉयंटेड क्रिस्त जाल्यार मागलेलो अभिषिक्त जालो पवित्रात्म्यान भरलेलो जाल्यार हांगा आमी म्हणटा तो जालो सर्वेस्पराचो सेवक. देखून ताणे सर कश्ट आमचे सर कश्ट ताणें आपणाचेर घेतले. ताणें आपले तोंड उगडले ना. मारूंक व्हरतात तसले शेलये परी लोवूंत आसतल्या मुखार उगोस रावतल्या बोकऱ्या बरी ताणें आपले तोंड उगडले ना. फाटी उलोवंक ना. तो कोणा कडेन तर्क ना वाद ना विवाद ना झगडे ना लढाई ना. देखून सर्गींचे राज जोडूंक पळया भाव भयणी न्हू. हांव पिवचे काल्स तुमी पिवंक सकतात गी म्हळ्यार अर्थ वो
निष्ठुरान ताका चलयल्यारी निंदा ताका आयको मेळ्ळ्यारी केळकुलां ताजी केल्यारी केपड्या ताज्यो केल्यारी ताणें तोंड उगडलें ना तो शांत रावलो सरस्परा देवाकच पारीकपण घेवंक ताणें सोडलें राज भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां सर्गींच्या राजांत स्थान मान मेळाचें जाल्यार तो मायमेसो कुरो मुकुट किरीट तुका आनी म्हाका आमकां लाभ जाय जाल्यार ही काल्स तूं आनी हांव आमी पियोंक तयार आसा ओगी वक माणसो सोंग आमी तयार आसा ओगी अर्थ वो आनी मुखार ताचेर जबरदस्ती केली फर्मान मारले आनी ताका धरून व्हेलो पूण ताची गत कोणाक पडून गेली तो बरें करनच गेलो कोणाक वायट केल्लें आसा गी खंय तरी ताणें कोणाक वायट केल्लें आसा गी दो जेजून मोग केलो मनशाक कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जेजून मोग केलो मनशाक कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्व जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग तो बरें करनच गेलो जाल्यार ताका निश्ठुरायन चलयलो जबरदस्ती केली ताका ताजें फर्मान मारलें ताका धरून व्हेलो आनी ताका धरून व्हरतना कोण्याक ताणें बरें केलें तें सकट पळोवन धांवले पेद्रुय पयशिल्यान ताचो पाटलाव करता पयशिल्यान भियान भियान उरले सकट पळोवन धांवले मात्र एकलो असले आंग वस्तूरी काण उडोवन धांवलो की मार्कास एवंजेलावसर 15 पूण एकलो तरणाटो उक्त्या आंगार फकत एक सणाची वोल पांगन जेसू फाटल्यान वेतलो होळ्यांनी भिरांत ताका उस्तूर दान गेल्यार म्हणजे वळख मेळटा म्हणून सीदा उस्तूर सोडनी नागडोच धांवला तो तरणाटो आनी कोणी न्ही वो बरयल्लो तो मार्कू आनी कोण तितून पर्यंत ताका सोडलो सांडलो देखून आमी केदां म्हणत देवा म्हाका सकडांनी पळय सांडला जिणेन म्हज्या वेगळा सार जाला देवा म्हाका सकडांनी पळय सांडला जिणेन म्हज्या वेगळा सार जाला एका ड्रामांत जेजू विशयांत एक तेदाळ देवापणे विशयांत आमी इगर्जांनी ती मधूर सांज म्हणून करताले त्या दाळा जेजूचे कश्ट आमी मुखार दवरून त्या दाळा कोणी कश्ट आयकल्ल्या उपरांत जना जाल्ल्या उपरांत ताजो पाटलाव करून कशी व्हरतात की नाका देखून जेजू म्हळ्यार म्हजो शिस्त जाता जावं कशी व्हरता तर घे तुजो कुरीस वो कुरीस कुरीस म्हळ्यार वो रुकाडसो कुरीस न्ही कुरीस म्हळ्यार वो अकमान निंदा केपडायो केळकुळां मात न्ही अवमर्याद नालिसाय लज ही सगळी जाल्यार ताणें आपलें तोंड उगडलें ना जियेतल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली ताच्या गुन्यांवाक ताका शिक्षा मेळ्ळी गी देव तुका सांगता आमच्या गुन्यांवा खातीर ताच्या लोकांच्या गुन्यांवा खातीर पातकां खातीर ताका शिक्षा लाभली ताणें कांयच वायट करूंक ना देव चोथा म्हणटा कांयच वायट करूंक ना तो आई बाबेन तो कतावीन तो निर्दोश तो निष्कळंक होय की न्ही ताणें कांयच पता करूं ना कांयच पता करूं ना देखून तो सर्गाक गेला आमी पता केले सर्गाक वचून तितले कश्ट सुलीस गी तरी ताजी काळज पिवची म्हळ्यार ताजे बरी आमी पतकाक पाठ करूंक आसा वायटाक पाठ करूंक आसा साबारपडी हांवें तुमच्या मतीक हाडलां मरचो मनीस कितें चिंता हांव मेल्ल्या वेळार नंतर हांव मेल्यार म्हज्या बायलेची म्हज्या भुरग्यांची गत कितें जायत न्ही गे ಈ ಚಿಂತಾನೆ ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಬೇಡ ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಉತ್ತಮ म्हणून तू आणखी संसारा चिटकालाय गे सकाळी सकाळी एक 20 मिनटां वॉकिंग करनासतना म्हणजे मतीक ही आलोचना आयली आता सगळें काम जाल्ल्या उपरांत इल्लो विशय म्हणून बघता पूण तक्षण म्हज्या मतीक आयलें तो विशय ह्या विशयाच्या कितला की चड बरो खंयचो विशय आज सकाळी सकाळी म्हज्या मतीक आयिल्लें चिंतापी
आता ही सगळी कामां जाली म्हणून इल्ले तिका आतां मन शांत जाला, इल्ली कूड हळू जाल्या आनी इल्लें वजें इल्लें हळू जाला म्हणून चिंतना हे आतां इल्लो विशय मेळ्ळो म्हणून चिंताना तक्षण म्हज्या मतीन घालें हो विशय कांय न्ही. तो विशय मेळ्ळ्यार झंझट आसा गे, उठाचें म्हूण आसा गे, बसाचें म्हूण आसा गे, भोवमारचें म्हूण आसा गे, रांदीचें म्हूण आसा गे, न्हायचें म्हूण आसा गे, उसर काडीचें घालीचें म्हूण आसा गे, सांगा सांगा न्ही, सोडाचें देवाचें म्हूण आसा गे, खजाय म्हूण आसा गे, ताका पळयचें म्हूण आसा गे. तर तो विशय बरो गी न्ही, मेळून दिसा कडांक एक गी भियेल्यात पळय. आनी आमी हांगा घट्ट धरून रावले. हांव गेल्या उपरांत हॉलांत कितें जायत, हांव गेल्या उपरांत कॉटेजांत कितें जायत, हांव गेल्या उपरांत टावरांत कितें जायत, हांव गेल्या उपरांत हांगा ಆ ಸಕಡಾನಿ ತೋ ವಿಷಯ ದೇಕುನು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ನಂತರ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದೇ ಮೇಲೂ ಉತ್ತಮ. संवसारांत कसो जियेला, कित्या खातीर हांव जियेला, आतां हांव संवसार सांगतना खंय वचून पावता. देखून म्हजें चिंताप मेल्ली निर्जीव कूड पळोवन न्ही, म्हजें चिंताप केन्ना येना तो खंय पावलो म्हणलें चिंताप म्हाका दोचता. आतां कोणाची मरणाची खबर हांवें आयकली म्हणटना सोम्या तो खंय पावलो म्हणलें म्हाका सवाल दोसता. न्ही, ओ तो मेला, ताका पुरूंक आसा, ताका मोर्चारीन दवरूंक आसा, ताका मागीर व्हरूंक आसा, ताका मागीर हाडूंक आसा, हें न्ही, हें चिंता म्हाका येना. तुमी चिंता बरो मनीस विचित्र म्हणून. हांव विचित्रच न्ही जाय की, कित्याक म्हळ्यार ही पुराय चिंतना म्हजी चिंतना न्ही, ह्यो आलोचना म्हज्यो आलोचना न्ही, हे गोट म्हजे गोट न्ही भावा भयणीन. देखून ताच्या उजव्याक या दाव्याक बसचें सोडा, ताच्या राजांत आसचे भाग तुका आनी म्हाका आमकां मेळा जाय. तर राज हें सकट तुका आनी म्हाका आमकां समजचें. देखून त्याग, संवसाराचो त्याग, हर एक वस्तूंचो त्याग, ह्या संवसाराच्या आशेचो त्याग, ग्रेस्तकायचो त्याग. आदल्या हप्त्यात आयकला न्ही ग्रेस्त मनशा विशयांत, आयकोना तुमी 2 हप्त्या पयले उपादीस पडल्यार आमी सर्गाव येता गी. जेजू कितें म्हणलो तो ग्रेस्त तरणाट्याक, वस तुजें आसा सगळ्यांत तें वीक आनी दुबळ्यांक दी आनी तुका सर्गार तुज्या दुबळेकायेंत तुका ग्रेस्तकाय सर्गाचेर राखोन आसा, न्ही तुज्या ग्रेस्तकायेंत. देखून माथेवास वंजेला वसोर 5:3 अंतस्करणी दुर्बळ तांचें जावन आसा सर्गींचें राज. अंतस्करणी दुर्बळ म्हळ्यार खंयची ग्रेस्तकाय ह्या संवसारांत आशे नातले अंतस्करणी दुर्बळ. ना आशा ग्रेस्तकायेची, ना आशा ओटपणाची, ना आशा नांवाची, ना आशा खंयच्याय पदवेची, ना आशा खंयच्याय रितीन सन्मानाची आशा. ऐका, अंतस्करणी दुर्बळ म्हळ्यार अर्थ तो मॅथ्यू 5:3 आपण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली भागी सर्गींचे राज तांचे. देखून आज हें सकट तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कसोवन दी. ही खाल्स पियोंक तूं तयार आसा गी. आतां पाटी आनी वाच मुखार. ताणें कांयच वायट करूंक ना. आमी कितलें वायट करूंक ना आनी करनंत आसा. हें वायट काणयो सर्गा वचून जाता गे. हें वायट काणयो सर्गा वचून जाता गे. आमी वाचता उगडामाच्या बुकांत वचून 21:27 रेव्हेलेशन चॅप्टर 21:27 कितें म्हणटा. खंयचेच वायट मेळ्ळें अशुद्धपण काण घेवन कोणाकच सर्गा वचूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. उगडामाचो बूक 21:27. पूण बश्ट जाल्ले कितेंच तांतू प्रवेश जावचे ना. सर्गार प्रवेश जावचे ना. फोडकिऱ्यांक वा खोटेपण आदारतल्यांक तांतू भितर प्रवेश आसचो ना. जांची नांवां शेलये लागीं आसलेल्या जी येतेल्यांच्या पुस्तकान बरोवन आसात ती मात्र कोण शेळये सवे म्हणजे जेजू सवे एकवटांत आसून जांची नांवां त्या शेळयेच्या पुस्तकान बरोवन आसात ती मात्र थंय भितर सरतली. खंयचेंच मेळ्ळें अशुद्धपण वायट पाताक मेळ्ळें थंयसर भितर सरचें ना. देखून आतां पाटये ताणें कांयच वायट केल्लें ना. आनी ताच्या तोंडांतले फोटकिरे उतर केदेंच भायर सरूंक ना. फोटी मारल्यात गी.
जेजून फटी मारल्यात की दैरान उलयला वय मू देखून आत्तान तुमी आयकलें पटकी रँके सरकार रीग ना ताणें केदिंगच वायट करूंक ना मात्र न्ही ताच्या तोंडांतले पटकिरें उतर केदिंगच भायर सरूंक ना. तरी नश्ट्या मनशा सोवे ताका एक फोंड दिलो. पोंड कसोले आसूं दी पोंड कसोले आसूं दी नश्ट्यामध्ये या कुसड्यामध्ये खंयचोय पोंड आसून ती तुजी माती तिजी कुसाड आहे तुज्या कुडीक कांय फरक पडना. तुका बऱ्या सिमिस्त्रेन पुरला या तुका खंय तोडाच्या देगेन पुरला या तुका माडा मुळांत पुरला या केळंब्याच्या मुळांत पुरला हें गरजेचें जेजूक खंय पुरलो. तरी नश्ट्या मनशा सोवे ताका एक फोंड दिलो. मार्बलाचो फोंड करून ताका पुरूंक ना. नश्ट्या मनशा मदें ताका एक फोंड दिलो. क्रिस्ता सोवे ताका एक समाधी दिली. होय ती समाधी कोणाक म्हण केल्ली एक्चुअली जेजूक दवरलेल्या त्या तो समाधी ती समाधी कोणाक म्हण केल्ली ग्रेस्त तो देखून जेजूक राती मेळूंक येतालो. ग्रेस्तामध्ये ताका समाधी जाली. तूं ग्रेस्तामध्ये तुका पुरल्या रे दुबळ्यामध्ये तुका पुरल्या रे या अनबावडत्यामध्ये तुका पुरल्या रे सांगता हांव तुमकां. ह्या अनबावडत्याच्या सिमिस्त्रेन त्या जाग्यार तांकां पुरच्या जाग्यार तुका पुरल्या रे कांय फरक पडना. ह्या अनबावडत्यांक उलपयल्या बरी तुका उलपण गोबर केल्यार कांय फरक पडना. गोंयांत जायतीं जाणां तांकां तांची आशा पुरची नाका म्हणून तांकां उलपयचे म्हणून आमी थंय रेती दिवंक येतले हांव जायत्यांची आशा तांकां पुरोवंक नाका तांकां उलपयचे म्हणून. क्रेमेशन देखून तुजी कूड खंय वेता वळोवन वेता गे कितल्यांची मेळोंक नात वय त्या वायनाड कितें जालें तुमी वय पळयलें मेळोंक नात हांगा आमच्या हातू अंकोलांत आनी कितें मेळोंक नाका तो खंय कले व्हडलें ट्रक तें मेळ्ळां गे मेळ्ळें गे तो मेळ्ळें आडा मेळ्ळें गे माश्टले न्ही बरें मास्क हांव ती मोठी जाल्यात कोण माश्टल्यो आनी त्यो माश्टल्यो कोणें केल्यात कोणाक गोत. तुमकां मेळ्ळ्यात जावंक पुरो. आज भाव भयणीनो हें पुरें चिंताप गरजेचें न्ही तूं कितलें बरें आदारताय. देखून हांवें तुमकां सांगलां आमचें म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. आमचें म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. बरें वायट आमचेंच देखून तांचें मात्र लेग बरें वायट आमचेंच देखून तांचें मात्र तेंच देखून सो मी वाचता थंय उगडामणच्या बुकांत आवसो 20:11 वयर कितें बरलां. उगडामणचो बुक आवसो 20:11-15 वयर कितें बरलां 1000 वर्सां न्ही उगडामणचो बूक आवसो 20:11 निमाणी जडती वयर कितें बरलां निमाणी जडती आसा गी ना तुजी म्हजी आमची जडती जातली की ना. कशी जातली ती ऐका. उपरांत एक व्हड धवे सिंहासन आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो. सिंहासनाचेर बसून एकलो आसतलो धवे नासलो एकलो आसतलो पाता करिनातलो एकलो आसतलो. भूमी आनी आकाश ताचे मुखली पळोवन गेली. भूमी आनी आकाश कितें तुमच्या दोळ्यांक दिसता तें सक्कळ फळून वेतले आनी नपैन जाली. ती पुराय कितें तुज्या दोळ्यांक दिसता पळय रसले सक्कळ नपैस जातले. मेल्ली वडां आनी ल्हानां सिंहासना उजीर उबी आसलेलीं. मेल्ली सक्कड ल्हानां तशें वडां तशें दुबळीं तशें ग्रेस्तां तशें दादले तशें बायलां तशें सगळीं सिंहासना मुखार उबी आसलेली हांवें पळयली. तेदवां पुस्तकां उगडलीं. तेदळ हर एकल्याक एक पुस्तक आसा बाबा. मुजें बरें वायट कितें बरलां म्हजें एक रेजिस्टर आसा म्हजे विशयांत तुजे विशयांत हर एकल्याची पुस्तकां उगडलीं. शेकी अनेक पुस्तक उगडलें मात्र न्ही ताका तुजें पुरें बरें वायटाचें पुस्तक मात्र न्ही अनेक पुस्तक उगडलें. हेंच जिवितांचें पुस्तक. ह्या पुस्तकांतलें तुजें बरें आनी वायट पळोवन त्या पुस्तकांत तुजें नांव आसा गे म्हणून पळोवंक. आतां तुमचे रिजल्ट आयले वेळार वेगळीं पळयतात गे तुमचे नंबर आसा गे ना गे म्हणून पळयना ते नंबर आसा म्हणटा पास जालो म्हणून नंबर ना जाल्यार त्या जिविताच्या पुस्तकांत तुजें नांव आसा गे. तशेंच पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार मेल्ल्यांची झडती जाली. पळया न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या कृत्यां प्रकार हर एकल्याची झडती जाल्ली. दर्यान आपणा सवय आसलेल्या मेल्ल्यांक सोडण दिली.
झटती जावच्या पयलीं दोरया आनी थोड्यांक दोवन घेतला म्हणून देखून तो उगड्या म्हणजे बुकांत आवसो 12 निवळ 12 हां आकाशी निवास जाल्यार तुमी संतोष पावा पूण धिक्कार तुका दर्या आनी पृथ्वे कित्याक सैतान तुजेर देंवन आयला म्हणून तुमकां समजाचे कित्याक मेल्ल्यांचे जायते दर्यो धरून घेवन रावता खंय आतां आयकलें तुमी दर्यान मेल्ल्यांक दर्यान आपणासवे असलेल्या मेल्ल्यांक सोडून दिली आपणासवे असलेल्यांक सोडून दिली उपरांत मोर्नान आनी पाताळान आपणासवे असलेल्या मेल्ल्यांकी सोडून दिली पाताळांनी आपणासवे असलेल्यांकी सोडून दिली कित्याक सोडून दिली झडटे खातीर सोडून दिली हर एकल्यांची ताच्या ताच्या कृत्यां प्रकार झडती जाली तेदवा मोर्नाक आनी पाताळाक काण उज्याच्या सरोवरांत उडयली आनी हो उज्याचो सरोवरस दुसरे मोर्न शाश्वत मोर्न कुडीचे मोर्न निमाणे मोर्न न्ही तुजी म्हजी आमचे झडती जाल्या उपरांत तुका काण त्या सरोवरांत उज्याच्या सरोवरांत उडयतात येंत जावन दुसरें मोर्न शाश्वत मोर्न ससनाच्या ससनाक नाश जावन आसतल्या देखून भाव भयण आज सारकें देवाचें उतर समजून घेया तुजें म्हजें आमचें बरें कितें आसा तें तुका आनी म्हाका आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरता न्ही जेजूची वळख आसल्या म्हाका उजव्याक म्हाका दाव्याक देखून आतांच्या आयच्या पयल्या वचपाक येया 10वी आनी 11वी वळ कितें म्हणटा कश्ट्या दगतांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें देखून तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर सर्वेस्परा देवान बापान आपल्या पुताक कश्टांत चिरडूंक बापाक बरें दिसलें खंय कित्याक देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो कित्याक ताका सतमानतल्यासून नासायना जावच्या तांकां ससान जिवीत काली तशें मेळोना देजून काडल्या कश्टा वरवीं देखून आमी म्हणटा नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय बागेवन कुर्सा वरवीं म्हळ्यार कितें तुज्या कश्टा आनी मरणा वरवीं सोडयलाय तुज्या पाशां वरवीं सोडयलाय तुवें आमचे सर पदकां तुजेर घेवन त्या पदकां खातीर कितें तुवें सोसून व्हेलाय त्या वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार विसरा नाका ताणें केल्लो त्याग ताचें बलिदान देखून हरिपटी मिसाचें बलिदान भेटतना तें तुज्या म्हज्या आमच्या उडासागेचें ताची काल्स म्हणटा ना ती काल्स वायनाची काल्स न्ही ताणें तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर सोंसले कश्ट हे तूं सोसूंक या तूं स्विकार करून तयार आसा ही काल्स पिवंक तूं तयार आसा गे म्हणटा जेजू आतां फाटी वचू हेच्या शुभ वर्तमानाक ते कितें म्हणाले जेजून जाप दिली तुमी कितें मागतात ते तुमीच नेणात हांव पियेता ती काल्स तुमी पिवंक शकतात की हांवें घेवंक जाय ते स्नान तुमी घेवंक शकतात मात्र न्ही ही काल्स पिवच्या खातीर हांवें घेवंक आसचें तें स्नान कसलें स्नान ताणें गेलें कसलें स्नान ताणें घेतलें जॉर्दान न्ही तो बुडोवन वयर आयलो वय पूण कसलें असली स्नान ताणें घेतलें पाताक सांडून पवित्रपणांत आसून पवित्र आत्म्याचें देणें आपणायलें ताणें वय मू जेन्ना त्या जॉर्दान न्हंयत ताणें जुआन बाप्तिस्ता लागीं उदकाचो स्नान घेतलो कितें जालें मळाब उक्तो जालो आकाश उक्तो जालो आनी सरस्परसो आत्मो तें आसली स्नान ते सरस्पराचें स्नान म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें येणें तुजें तें जाल्या शिवाय भाव भयणीनो आमी पवित्र आत्म्याचें तेंपलां जाल्या शिवाय वडोली भाव विजयान सारकें सांगलें आमी पवित्र आत्म्याचें तेंपलां जाल्या शिवाय आनी पवित्र आत्म्याचें तेंपलां केदार जाता नेनान की तुमी जावन आसा देवाचें मंदीर म्हणून आनी जर तर देवाचें मंदीर कोणी नाश करता तांकां हांव कशें आमचें देवाचें मंदीर नाश जाता पातकां वरवीं देखून पाताक म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरिना देखून वडोला हांवें सांगलें कसलेंच अशुद्धपण कसलेंच खोटेपण कसलेंच मेळ्ळें थंय भितर सरचें ना कित्याक आपोस्ताल धरले कित्याक शिस्त धरले कित्याक उलो दितात पेद्रू कित्याक उलो दितात पेद्रूचें पयलें पत्र वचूं 1:15-16 1 Peter chapter 1:15-16 कित्याक तो उलो दिता ऐका बगार तुमकां आपोवणे दिल्लो देव जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर्व तुमचे सालींत भाग्यवंत जाया सगळ्या तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाया पवित्र जाया नाजाल्यार आमकां थंय सर्गा वचूंक जायना पवित्र जाल्या शिवाय भाग्यवंत जाल्या शिवाय नितळ जाल्या शिवाय शुद्ध जाल्या शिवाय सर्गा वचूंक जायना भाव भयणी देखून आज कितलेय संवसारी रितीन तुमी कितले रिती रिवाज कायदे कानून म्हळ्यार नियमां पाळल्यार ते न्ही
पवित्रपणा वरवीं मात्र तुका आनी म्हाका आमकां. हांवें तुमकां मारिया गोरेती विशयांत सांगतना एक दाखलो दिला बॉक्सांनी आसूं. ताच्या आवयन ल्हान भुरगीं आसतनाच मारिया गोरेती सांगलें की पुता चिंतनानी सयत पाता करी नाका आनी पाता करून सर्ग होगडाय नाका म्हणून ताका आनी ताच्या हेर भाव भयण्यांक तांच्या आवय बापायन तांकां तयार केल्लें खंय. चिंतनानी सयत पाताक आदार सर्ग होगडाय नाका पुता म्हणून मारिया गोरेतीच्या आवयन आनी बापायन तांकां ल्हान आसतनाच तयार केल्लें. देखून सुमोरनाच्या तनेर आसलें मारिया गोरेती कितें म्हणटा 12 वर्सांचें बाळ अलेक्झांड्रोक तुवें बक्षिलां आयंगी म्हणून ताजें कुमसार आयकोंक आयिल्ल्या ह्या जाका लागीं ताणें कितें म्हळें हांवें ताका बक्षिलां मात्र न्ही ताणें म्हजें सांगता सर्गार आसा जें म्हणून हांव ताजे खातीर मागता म्हणून ताणें प्राण केलो. त्या घडये म्हजो जीव काडूंक पळयला ताणें तो सत्य नास जावन दिता जो म्हणून तशें चिंतूना. तशें चिंतून आपणाचो आत्मा उगडोवन ताका नाका आसलो. बदलाक स्तेफाना बरें बापा स्तेफान कितें मागा लागलो. अपोस्तलांची कृत्यां 7:30 आनी 50 आनी 9 आनी 60 Acts chapter 7 verse 59-60. आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मा तुज्या हातान घे. उपरांत दिंब्यांनी पळया ताजो जीव काडटल्यांक ताका फातरायतल्यांक स्तेफान कितें म्हणटा उपरांत दिंब्यांनी पडोवन व्हडल्या ताळ्यान ताणें म्हळें सोम्या हे पाताक तांचेर मांडी नाका. थंयसरी तांकां बोगसून आपणाचो आत्मा बापाच्या स्वाधीन करून तो सर्गाक वेता. कित्याक म्हळ्यार त्या वसोरान 50 आनी 5 वेळ कितें म्हणटा सर्ग उक्तो जाल्लो तो पळयता बापाच्या उजव्याक जेजू आसलो पळयता आनी त्या जेजू सरशी वेच्या खातीर सर्गाक ताणें वचून पावच्या खातीर तो कितें करता एक Acts chapter 7 verse 55. पूण स्तेफान पवित्रात्म्यान भरलो. ये मुजें स्नान तुमी घेता म्हळ्यार अर्थ हो भाव भयण पवित्रात्म्यान बरो आसा. स्तेफान पवित्रात्म्यान भरलो. स्तेफान पवित्रात्म्यान भरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. हें जावन आसा खरें स्नान. हें जावन आसा खरें स्नान पवित्रात्म्याचें स्नान. तूं पवित्रात्मा तुका चिंतनांनी उतरांनी भोगणांनी करण्यांनी केन्नाय तुका पवित्रपणांत रावंक जियोंक तुका वाट दाखयता. आनी जेजू तांकां दोगांयकी सारता हांवें पिवचे काच तुमी म्हळ्यार हांवें सोंसचे बगले कस तुमी बगूंक सोसूंक तयार आसात गी या हांवें घेतलें हें स्नान पवित्रात्म्याचें स्नान अभिशेक घेवंक तुमी तयार आसात गी. आनी ते कितें म्हणाले सकता म्हणाले. तवल जेजू तांचे लागीं म्हणालो म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें हांवें सोंसल्या बरी कस तुमी सोसूंक तयार आसात वय आनी हांवें घेवंक जाय तें स्नान न्ही आनी म्हाका मेळिल्लें तेंच स्नान पवित्रात्म्याचें स्नान तुमकांय हें तुमी जोडूंक कितें तयार आसात वय. पूण कोण म्हज्या उजव्याक कोण म्हज्या दाव्याक म्हूण थारोवनचो तो अधिकार तुमी सर्गा पावल्या रे. म्हज्या उजव्या कोणे आसा जे दाव्या कोणे आसा जे हे म्हज्या हातान ना थारोवचो अधिकार म्हाका ना. जांकां ते तयार केला तांकां ते मेळटले. कोणाक तें तयार केलां देखून ताणें सांगलें येया ते या तुमी वेंचून काडल्यान भोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरगीं तयार केला तुमकां वर्त्या संतोसा ओदीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोग. येया ते या तुमी वेंचून काडल्यान भोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोसा ओदीन दिला तुमच्या. पूण ते तशें आशेतना दुसरे पळय ते कांय बरें म्हणटात की जेजून इतलें सांगल्या उपरांत अशें शर्माव दिवना जेजून विवारसून जाल्यार दुसरे कितें म्हणटात पेद्रू आनी सांगा ते ऐका. बाकीचे 10 जाण हे आयकून जाकोबाचेर आनी जुवांचेर रागान पेटले. पूण जेजून तांकां समेस्तांक सरशी आपोवन सांगले संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान तुमी संवसाराचेर न्हय संवसारी अधिकाऱ्या बरी तुमी जायनाका. ताच्या पयलें सांगलां न्ही गे वांजेलांत 17 आनी 15 कितें म्हणटा संवसारान ते आसात वय बापा पूण तांकां संवसारांतले काड म्हणून हांव मागिना पूण संवसारान ते आसात तांकां राख म्हणून मागता म्हणटा. आनी वाचती वळ जुवांस वांजेला 17 15
संसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना संसारांतले तांकां खाड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायटांतल्यान राख म्हणून हांव मागता जसो हांव संसार असो न्हय तशेंच ते संसाराचे आनी हांगा पेद्रूक आनी उरल्या 10 जाणांक जेजू तेंच सांगूंक सोदता कितें म्हणालो संसारी अधिकारी म्हूण आसात ते संसारांतले अधिकारी पदवेदार आसात धर्मांती आसात हर एका क्षेत्रांत आसात भाव भयणांत कोणी नात पदवेदार जाल्लो कालतो जाल्लो कोणी दिसना तुका तांकां पदवी आनी की वयर वयर जायचे हर एक फावटी तांकां प्रमोशन जायचे पळय संवसारी मनशांक वयर गेल्लो कोणी खालतो जाल्लो आमकां दिसना एकलोच वयर गेलो खालतो जाल्लो म्हळ्यार कोण तो जेजू एकलो मात्र आनी उरले पळय वयर गेल्या वेळार तांकां अबाबा तांचे मनशापणी वगडा येतात मात्र तांचे अधिकार चलयतात उठबस करतात देखून हांगा जेजू सारकें सांगता संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आज कोण पदवी चलयता देवाचे काकळू दाखयतात गी देवाचो मोग दाखयतात गी तुमच्या गरजांक तुमी येतात पळय न्ही एक सर्टिफिकेट खातीर येतात एक साक्रामेंट जोडूंक तुमी येतात कसले पदवी कसले अधिकार तेंचो ग्रेस्तांक सुटका आसा न्ही गी जाली एक चॅक बरोवन दिल्या जाली खंयचे कायदे तांकां लागू जायनात आयले वार जावं ना आमच्या मंगळुरांत हे कितले सत पळय जेजून म्हळें संवसारी अधिकारी आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडचण धरतात न्ही आनी तांचे मदले तितके व्हड मनीस अधिकारी लोकांक आपल्या हाताखाल लोकांक अडचण धरतात म्हूण तुमी जाणात पूण तुमचे मते तशें जायनाये देखून फरक इतलो संवसाराक पयस दवरा संवसारी मनशांक पयस दवरा संवसारी अधिकार कोणाक जोडलेल्यांक आशा असल्यांक पयस दवरा बेनाका त्या अधिकारकांनी येवन तासून मरोवन दीत पूण तुका आनी म्हाका आमकां तसलो अधिकार पदवी वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरकी त्या जाय सोमी मोजे वतेंदाय ताका खंयचें सरी जाय वडवे काय ग्रेस्त काय म्हाका सरकी त्या जाय सोमी मोजे वतेंदाय ताका नाका खंयचीच पदवी खंयचीच वडवी काय खंयचो सन्मान खंयचेच वडपण तुका म्हाका आमकां नाका बदला सांपावला बरी ताका वडपण आसलें जेन्ना तो जेजू वळखोवच्या पयलें पूण जेजू वळखल्या उपरांत तो कितें म्हणटा कोरिंथकारां पयलें पयलें पत्र 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 जेजू वळखल्या उपरांत सांपावल कितें म्हणटा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता आनी तुका वडवीक उलोवंक जाय तर संवसारी मनशांची वडवीक उलयनाका पदवेदारांची वडवीक उलयनाका वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंदी कोणाची वडवीक उलयची कोणाची सोम्याची वडवीक हें सोम्याचें काम सोम्यान केलां सोम्यान दिलां सोम्यान म्हाका सुटका दिल्या सोम्यान म्हाका आज ताजो करून घेतला म्हाका जन्माय दिले आज सोम्याची वडवीक उलया देखून जेजू थंय घट्ट निट्ट फिट्ट कोणा थंय जेजू थंय घट्ट निट्ट फिट्ट कोणा वरवीं जेजू वरवीं घट्ट निट्ट जेजू मारिपात घट्ट निट्ट जेजू थंय घट्ट निट्ट फिट्ट त्या जाळा मात्र भाव भयणीनो देखो तुमी तशें जायनाय म्हणटा जेजू आपल्याशें सांग तुमी तशें जावचें न्हय तुमचे मते जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावन दी पळय न्ही देखून जेजूच्या शिसा मध्ये जावं परत तशें आसलें पूण जेजूक वळखल्या उपरांत पवित्र आत्मा तांचेर आयल्या उपरांत हर एकलो जेजूक परगट करनासलो आपूण घाले म्हणटात मुखेली म्हणून कोणें मुखेलपण कांय येवना तुमचे मदें तशें जावंक नजो बदलाक कोण आनी तुमचे मते कोण पयलो जावंक सोदता तो समेस्तांचो गुलाम जावन दी मनशा पुती हेरांनी आपणाची साकरी करी जाय म्हूण वय की न्ही जेजून म्हळें मात्र गी देव सैमान तो देव वय मो वय की न्ही कितें कोरिंथकारां बरयल्या पत्रांत 8 गी आनी 9 गी ग्रेस्त म्हणलो देव दुबळो जाता दुबळो जावन आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां ग्रेस्त करच्याक खंय बरयलां तें 1 Corinthians 8:9 गी आयका
2 Corinthians chapter 8 verse 9. 2 Corinthians chapter 8 and verse 9. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे उदारपण पळया भाव भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे उदारपण तुम्ही जाणात तो ग्रेस्त तरी तो दुबळो गे, देव दुबळो गे. हे तुझ्या म्हणजे आमच्या मोतीकेचे केदाळे दुबळी काय म्हणली चिंता येऊन तुझ्या म्हणजे आमच्या आम्ही देवाच्या हातात पडल्या, ग्रेस्त देवाच्या हातात आम्ही असाव. देखून हांवें सांगलें तुमकां वर्त ग्रेस्त काय ताणें तुका आनी म्हाका आमकां बरला सर्गीची ग्रेस्त काय. तो ग्रेस्त जावन आसलो तरी तुमचे खातीर आमचे खातीर तो दुर्बळ जालो, कालतो जालो, सादो जालो, बोळो जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. ताच्या दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. आतां आमी ग्रेस्त खंयच्या रितीन ग्रेस्त? सर्गीची ग्रेस्त काय. देखून हांवें सांगलें वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी मोजे वर्तें जाय ताका खंयचें सरी जाय. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी मोजे वर्तें जाय. देखून तुमचे मध्ये कोण व्हरतो जावंक खुशी व्हरता ताणें घालतो जायचे. मात्र मनशापूत कित्या पासत आयिल्लो? मनशापुती हेरांनी आपणाची साखरी करी जे म्हूण येवंक ना. हेरांनी आपणाची साखरी करी जे म्हणून येवंक ना. बगार आपणेच हेरांची सेवा साखरी करी जे म्हूण आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपणाचो जीवस दी जे म्हूण आयला गे ना. एकल्याच्या सोडवणे पासत की सोमी मोजो सोडवंदा सदांच मोजो बुजवंदा रक्त आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार. सोमी मोजो सोडवंदार सदांच मोजो बुजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार. हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां देवया. हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देवया. सोमेस्तांच्या सोडवणे पासत ही जावन साकाळस. देखून तुवें हाज्या पयलीं हांवें सांगलां जाक्याव बरी तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेची बदलावन जायचे. तुजे जिणेचो अर्धांश म्हळ्यार 50% सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर जिये. उरल्या 50% 40% पेल्याच्या उद्दारगती खातीर जिये. आनी तुज्या खासगी कितें गरजे खातीर खाली 10% मात्र दवर म्हणून. त्या वेळा ह्या घराक आयच्या दिसा बादशावी आई येतली. ह्या फळां तशें जावन दी तुज्या आनी म्हजी आमची चिंता. उरलें म्हजें जिवीत म्हज्या जिवितांतलो अर्धो अंश म्हळ्यार 50% कोणा खातीर? देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर. आनी उरल्या 50%, 40% कोणा खातीर? पेल्या खातीर, पेल्याच्या गरजांत तांच्या सुखा दुखांत वांटेले जावचे खातीर. आनी कितलो उरलो? खाली 10%. तितून पर्यंत हांवें आनी तुवें आमकांच आमी कितें करचें? खाली करीचे, कालतो करीचे. देखून वडलो जेजू कितें म्हणालो? तुमी हेरां बरी जायना हे तुमी कितें करीचे? कोण वर्तो जावंक चिंता तांणी हेरांचो साकर जावन दी. साकर जायची. देखून आज भाव म्हण तसो एक मनोभाव आमच्या थंय येजे जाल्यार हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचता. एब्राम बरोवन सांत पावल सांगता न्ही अवस्वर 4 वळ 14 तावन 16 पर्यंत ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 14 to 16 वयर कितें बरयलां? जेजू आमचो श्रेष्ठ याजक तोच एकलो श्रेष्ठ वर्तो. हांवें हाजे पयल्यान तुमकां जायते सांगलां देव उत्तमा न्ही, अत्युत्तमय न्ही, सर्वोत्तमय न्ही, परमोत्तम. परम उत्तम परमोत्तम परमेश्वर. ईश्वर न्ही, सर्वेश्वरी न्ही, जगदीश्वरी न्ही, परमेश्वर. परम म्हळ्यार समजा देखून तुमचे कोण परम पूज्य देवरिगे आराध परमोत्तम. देखून आज जेजू जावन आसा तो श्रेष्ठ याजक. तर आमी उसारताव तो भावार्थ तीर सांबाळल्या. आतां भावार्थ कोणाचेर? हांगा काली भावान हांगा उल्लेख केलो. आमची बहीण काल स्तुतिगायन करतना आमची बहीण आलीस पयल्या रित्रेक आयिल्ली पिडाक आनी येवन खंय पिडाक गुंजायचे म्हणून न्ही.
दुसऱ्या रेतीरेक आयिल्ली सगळीं करतात म्हणून आयिल्ली हांगा बसल्या पयली वस्ते रेतीर करूंक आयिल्ली सगळीं करतात देखून आमी करता म्हणून आयिल्ली खंय परच्या वस्ते रेतीन हांगा उक्त्यान सांगिल्लें दुसरी रेतीर वस्ते रेतीर करूंक आयिल्ली म्हाका कॅन्सर पिडा आसा ती गूण जायची म्हणून आयिल्ली खंय आतां परच्या हप्त्यांत वस्ते रेतीर केली चक्कड करतात म्हणून न्ही म्हजी पिडा गूण जावच्या खातीर न्ही ह्या वस्ते रेतीन देवाचे उतार हांवें गुंडायेन समजून जेजूक वळखोवच्या खातीर म्हणून आयिल्ली खंय ते तुमी खंयच्या उद्देशान येतात ते तुमकां सोडटा हांव सांगना ह्या उद्देशान तुमी येतात जाल्यार तुमचो भावार्थ जेजूचेर घट्ट निट्ट फिट्ट सदांच उरचो तसलो भावार्थ हांवें सांगलां तुमकां जायते फावटी कम टू जीसस नॉट फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीसस फॉर टू गेट जीसस जेजूस अशी येया तुमकां ग्रेस काय जाय म्हणून तुमची पिडा गूण जायचे म्हणून संवसारांत तुमकां सुख संतोष जाय म्हणून न्ही जेजूस अशी येया तुमी जेजूक आपणावंक आनी त्या जाल्यार तुमकां हें सत तुमी मानून घेतात जेजू जावन आसा श्रेश्ठ याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गासो कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक सरकार गेला तो जेजू देवाचो पूत सरकार गेला की ना परत एक व्हिडिओ हांवें वाचलो एकलो भाऊ एकलो मुस्लीम भाऊ ताका सवाल करता तो मेला तो जिवंत जाला म्हणून आनी जेजू तुजो भावार्थ कसो रुजू करताय ताका हो भाऊ बरें एक ताका कितें म्हणटा आन्सर दिता जाप दिता हांव चलोन येता वेताना थंय रस्त्याच्या एंडार एंड काय म्हणटात थंय डेड एंड आसा थंय दोग जाण पडोन आसात एकलो मेला एकलो जिवंत जाला आतां हेणे वचूंक गी तेणे वचूंक वाट कोणा कडेन मेल्ल्या कडेन सरताय की जीव आसल्या कडेन सरताय गी म्हणटा कोणा कडेन सरतात कोण जीव आसा तरी तुका सरकाक वेची वाट मेल्ले सांगतात की जीव आसले सांगतात आनी कोण जीव आसलो कोण एकलोच सरका सोडून गेल्लो कोण जो म्हणजे वचपा 3 वळतेरा जॉन 3:13 सरका सोडून गेले सांतून गेल्यात आमकां कळीत ना भावा भयणीनो कोणाकच कळीत ना पण एकलो गेला म्हणजे देवाचे उतार आमकां सारकें सांगता जॉन 3:13 ऐका सर्गींत हांव देवान आयिल्लो मनशा पूत म्हणजे जेजू एकलो शिवाय हेर कोणूच सर्गी सोडून गेल्लो ना बदलाक वडोल आयकल्यान तुमी कांय दर्यान धन दवरला कोणा तांकां या पाताळान कांय तांकां धन दवरला कोणा वडोल आयकलें मग निमाणी जट्टी जाताना दर्यो सोंडिता पाताळी सोंडिता वय मू ऐकलें मू पूण जेजू एकलो आसा देवाचे उतार सांगता सर्गींत हांव देवान आयिल्लो मनशापूत जेजू एकलो शिवाय हेर कोणूच सर्गाक सोडून गेल्लो ना देखून आतां वाचलें तुमी आमकां एक श्रेश्ठ याजक आसा आनी तो कोण जावन आसा सरकार गेला तो जेजू देवाचो पूत मात्र न्ही तो सादो मनीस न्ही तो देवाचो पूत देवान धाडलेलो देवाचो पूत आनी तो कांय आमचे अस्कत काय विशीं कणवळाय ओडर तुमी आयकले मू ताजी खाल्स म्हळ्यार कितें समजलें मू तुमकां आमचे अस्कत काय विशयान ताका कांय कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक कित्याक तुजी म्हजी आमचे अस्कत काय मात्र न्ही तुजी म्हजी आमची पिडा शिडा मात्र न्ही तुजी म्हजी आमची पातकां मात्र न्ही तुजी म्हजी आमचे अपराध मात्र न्ही तुजें कितें आसा देवाक मानवनांतलें तें सक्कट ताणें आपणाचेर घेतलां गी ना देखून तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या अस्कत काय विशयांत कांय कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्ही खरी कणवळाय तो मात्र दाखयता काकळोताची खेदीवर भिरमोतेसो दर्यो तो वेचीक आत्म्यांक पोटलून धरता आपल्या रक्तान न्हयता बापाक दिता ताका ओपसून कोरपेशेल्या नेटयता आपलेंच रक्त मास तांकां दिवून आमचे थंय तो जियेता काकळोत के देवोर्ती दिसोक दर्यो तो वेचीक आत्म्यांक पोटलून धरता आपल्या रक्तान तें किंचित दुबाव नाका एकलोच तो श्रेश्ठ तो आनी सरकार सोडून गेला तो ताणें एकल्यान मात्र तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर
हा जीव दिला मात नाही तुझी म्हणजे आमची सर्वांची सर काळाची सर पातकां आपणाचेर घेतल्यांत हेब्रां बरयल्लें पत्रां 10:11 Hebrews chapter 10 verse 11 सर काळाच्या सर मनशांच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान ताणें भेटयलें म्हणटा देवाचें उतर ऐका. हर एक यासक दिसपरते आपले मनी अर्पण चलयता आनी परत्यान तेंच बलिदानां भेटयता. परत्यान तेंच बलिदानां हर एक यासाक भेटयता. तरी ह्या बलिदानांत पाप करची सकतच ना. पूण क्रिस्तान ऐका पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या सर्व पातकां खातीर सर्वांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला. तो देवाच्या उजवेशी बसून आसा. तेव्हा आज त्या जेजू ते तुका आनी म्हाका आमकां जिवेत आसा. मुखार वास दुसरें वाचप ताजे तें पाताकच ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका. आमचे बरेन सर्व संकटांनी कष्ट संकट भोगलो मनीस जावन सर कष्ट ताणें सोंसले संकट ताणें सोंसले तरी ताणें पाताक केलें ना. ताणें पाताक केलें ना. जुवांचें पयलें पत्र वचो 3 आनी 5 आनी 6 कितें म्हणटा ऐका. जुवांचें पयलें पत्र वचवर 3 आनी 5 आनी 6 पातकां कान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. पातकां तुजी म्हणजे आमचे खान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. ताचे ते कसलेंच पाताक ना. देखून तो पवित्र, तो भाग्यवंत, तो नितळ, तो निष्कळ, तो आईभावेन, तो कथावेन, तो निर्दोशी. देखून ताणें तुका आनी म्हाका सोडयला आपल्या अमोलीक रक्तान. देखून त्या जेजूचेर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ खरो भावार्थ गुंड भावार्थ नीज भावार्थ थीर भावार्थ दवरून जियोंक आमी खुशी वरया. मात्र न्ही जेजू बरी आमी भगवंतपणी जियेता तर पवित्रपणान जियेता तर आमी सर्गीच्या राजांत खंडीत जावन देवाच्या सिंहासना मुखार देवाच्या महिमेंत भागीदार जावं आमकां खंडीत जेजू फाव करतलो. हेंच भाग तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखतल्यांक सत मानतल्यांक ताजो उतार पाळटल्यांक आनी ताजी वाट धन चलतल्यांक आनी पवित्रपण आदारतल्यांक देव फाव करून दी म्हणून मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.